जेजू दयाळा आराधन तुका, कुरपे सागोरा आराधन तुका, हे सोडवणदारा आराधन तुका. बोवा पुरबायेची सांज बघून आसा हांव सोमयाच्या संगाता. सोमयाक आमचे ताळे उक्ते कन्न व्हडा खुशालकायेन भावा भयणीनो भोव संतोशान जेजूक आमचे मदें स्वागत करया आनी ताका आमी आराधन करया. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कृपे सागोरा आराधन तुका, हे सोडवणदारा आराधन तुका. आमच्या हातोबान जेजू म्हणया. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कृपे सागोरा आराधन तुका. उंड्या रुपार सोडवणदारा आराधन तुका. वय भावा भयणीनो, उंड्या रुपार आज ह्या पवित्र उंड्या रुपार जेजू लिपोन आसा. आमचे दोळे आमी उक्ते करया. दैवीक तसो भोग आमच्या संगाता तो वांटून घेता. कुरपेन तो आमकां नेटोवन आसा. पवित्र संगात तसो आमकां दिवन आसा. तो भोगया आनी संगाता गावया. उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कुरपेन तूं आमकां नेटोन आसा, पवी संगात तुजो दिवन आसा. कुरपेन तूं आमकां नेटोन आसा, तुमी संगात तुजो हात वयर घालया आनी जेजू जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कृपे सागोरा आराधन तुका, हे सोडवणदारा आराधन तुका. बाबा भयणीनो, आमचो जेजू आमच्या संगाता हजर आसा. आमचो जेजू आमच्या संगाता सोलोन आसा. आमचो जेजू आमच्या संगाता चमकता. एम्मेवासाचे दोग शिसे बेजारायेन जिणयेच्या अडचणेन म्हणल्या बरी कश्टोन सोलोन वेताना ताच्या मदगात तो रावलो. आज भावा भयणीनो, आमी वाटेर चमकत आसतना बेजारायेन आसा. आमच्या जिणयेंत कश्ट आसा, पिडा आसा, एकसुरपण आसा, ना समाधान आसा, चिंतिल्लीं कामां आमचीं जावनात. तर आज जेजूय आसा आमच्या मदगात. हांव एकलो न्ही, आमी काली कुटुंबाचे मनीस न्ही, जेजू आमच्या संगाता आसा. वय भावा भयणीनो, ह्या जेजूक आराधन करया. ह्या जेजूक आमी नमस्कार करया. सक्कड आमी एक घडी साष्टांग नमस्कार कर्ण आमच्या जेजूक आमी मान करया. सकड आमी बसचें भाव भयणीनो. एक घडी बरो आमी मौन रावया भावा भयणीनो. Let us maintain a moment of silence. जेजूक पळया, फकत दोळ्यांनी पळोवचें नाका, काळजाच्या गुंडायेंत जेजूक पळया. सकट चिंत आवाज बंद करया. भावा भयणीनो, आमी आयकलें लुकासो वांजेल 26वो अध्याय. दोग शीस पयसिल्या गांवांत पयणकन वेचें आनी निमाणें तांणी एक मागणें केलें. अध्याय 26 वळ 20 आनी 9. आज घरा गेल्या उपरांत फाल्यां परवां ताच्या परवां पाद्राबान सांगलें म्हळें एक एकच थेंबो पडिल्ल्या बरी तांणी केल्लें मागणें आनी तांच्या काळजाच्या गुंडायेंत आशिल्ली आशा. त्या दोगा शिसांनी केल्लें मागणें ल्हानशें मागणें पूण बळादीक मागणें. आनी कसलें तें मागणें, कितें म्हणाले ते, पूण तांणी परतून म्हळें. अशेंच म्हणूंक ना, परतून म्हळें म्हळ्यार काळजाच्या गुंडायेंत हांव तांणी म्हळें. कितें म्हळें? आमच्या सांगाता राव जेजू. कितले जाणां की आशा आसा आतोयर गेला आमच्या सांगाता राव जेजू. भावा भयणीनो, जर तरी त्या दोगा शिसांक ती आशा आसली, आमी हांगासर आयल्या, पयसतावन आयल्या, वाट चमकोन आयल्या, बस्सार आयल्या, आमचें काम बोगलेक दवरून आयल्या, आमची आशा कितें, कसली आशा ती? आमचे सांगाता राव सोम्या. कित्याक रावा जाय तांणी म्हळें, कित्याक आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. भावा भयणीनो, आमच्या सांगाता राव कित्याक आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. आमच्या जिणयेंत ती सांज जाता भावा भयणीनो. म्हज्या जिणयेंत जाल्या, तुमच्या जिणयेंत ती जाल्या म्हूण चिंता हांव. जिणयेंत काळोख येता, सांज जाता, दीस बुडटा. आनी ह्या वेळार शिसांनी मागिल्लें आज हांव आनी तूं मागया. आज सकाळीं म्हज्या फिरगजेंत ऑफिसाक बशिल्ल्या वेळार एक स्त्री आयली. ही रेतीर आसा, महासम्मेळन आसा आनी हांव ह्या संमेळनांत मागणें करूंक येता म्हूण तिणें पळयल्लें. साद्या उतरान ती म्हणाली, फादर सांजेर तुमी मागण्याक वेतात, म्हजे पासत, म्हज्या कुटुंबा पासत, म्हज्या तेसांव पासत मागा, कित्याक आमच्या घरा काळोख आयला, आमच्या घरा काळोख आयला फादर, आमच्या घरा सांज जाल्या, दीस बुडलेल्या बरी जाला, म्हजे पासत मागा फादर. हांव चिंता तुमी आयल्या तितल्याकच सांगा सर, जिणये सांज काळोख जाल्ले आमी आसा. कसली सांज? सांज जाल्ल्या घरा जेजू भेट करूंक गेल्लो, जाकेवाच्या घरा गेल्लो, ताच्या घराय सांज जाल्ली, काळोख जाल्लो, पयशे आहले मनशा कडेन, दुडू आहलो, व्हडलें घर आहलें, खावंक आनी जेवंक उणें नातल्लें, दुडवादीक मनीस हो. पूण काळजांत आनी घरा सांज जाल्ली, देखूनच सांबळ जालो तो. आनी जेजू गेल्लोच भावा भयणीनो, जेजू म्हणालो हांव येता आनी तुमगेर रावता. उजवाड आयलो भावा भयणीनो. जाकेव जेजूक पळयल्या उपरांत ताका पयशे, आस्त, जागो, वाट, भांगार, तो म्हणालो हें गरजेचें न्ही, हांव दिता म्हणालो तो. जेजून कांय सांगू ना ताका, जोर करूं ना, कांय करूं ना, दी म्हण सांगू ना, तोच उठला. उजवाड आयलो, दीस आयलो, सांज जाल्ली ताच्या गाडान, ताच्या कुटुंबांत सांज जाल्ली, काळोख जाल्लो. मातेवाच्या घरा गेलो तो, तोय दुडवादीक पयशे एकठांय करचो मनीस. दुडवाची रात ताचे लागीं आसली, काळोख आसलो. जेजू गेलो, मातेव एक शब्द न्ही. जेजू म्हणालो हे म्हजो पाटलाव करून हांव फाल्यां येता, म्हाका एड्रेस दी, परवां पळयता हांव, राटा वळा सांग, इतलें काम कोणें करचें, सकट सेटल करूंक कांय ना, सीधा उठलो गेलो. म्हजी उतरां न्ही, पवित्र पुस्तकांत आसली. कित्याक उजवाडा आयिल्ल्या क्षण ताचो काळोख भायर पडलो, सांज जाल्ली ताच्या जिणयेंत ती. आमचे सांगाता राव सोमया. मोरी आनी मार्ताच्या घरा गेलो, मरणाचो काळोख आयिल्लो तांच्या घरा, मरणाचो काळोख आमच्या घरा येता. सोमया तूं हांगा आसलोय जाल्यार एका भयणीची आशा आनी मागणें. पूण जेजू म्हणटा हांव आसा. मरणाचो काळोख येतना आमकां बेन दिसता, सांज येतना आमकां बेन दिसता, राती आमी साबार फुडें एक सूर्य आसता, काळोख काळोख जाताना बेन दिसता. काना नगरी काजारा माटवा गेल्लो जेजू, थंय सांज जाली, काळोख आयलो, एक अनाहूत घडलें. काजाराच्या माटवांत वायन ना म्हळ्यार व्हडली गजाल, मर्यादीचें सवाल, काळोख जालो. पूण जेजू गेल्लोच उजवाड आयलो भावा भयणीनो. आज आमच्या घरा सांज जाल्या गी, म्हज्या घरा काळोख आयला गी, आज आमच्या कुटुंबांत काळोख आयला गी भावा भयणीनो, आयला पिडेचो काळोख आयला साबार जाणाच्या कुटुंबांत, एक सुरवणाचो काळोख आयला, भिरांतीचो काळोख आयला, हांकाराचो काळोख आयला थोड्यांक. आज आमचें मागणें जावं दी. कशें मागलें तांणी? परतून ताच्या लागीं म्हळें, परतून आमी मागचें केदाळा आमकां सादीत नातल्या वेळार आमी परतून कितें म्हणाले ते? कालें म्हळें तांणी, कालें म्हळें, कालें म्हळें आमचे सांगाता राव. तर आज आमी म्हणयांगी जेजूक आमचे सांगाता राव म्हूण म्हणयांगी? म्हणयांगी नाका, आमचे सांगाता. आनी आसा गे जेजू ना आमचे सांगाता, तर आमी म्हणया, उबे रावया, सोमया लागीं म्हणया, ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय, तूं सांगी आसतना म्हाका दुसरें कितेंच नाका, ये जेजू म्हजे थंय. आमी मागया, परतून मागया भावा भयणीनो, फकत आवाजान न्ही, काळजाच्या गुंडायेतान मागया, ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. हे जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. हे जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो, पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपे, तुजे दये, तुजे थंय सोमिया फाटीं परतलो. तुजे कृपे, तुजे दये, तुजे थंय सोमिया फाटीं परतलो. देखून हे जेजू म्हजे थंय राव, जेजू मोजे व्हडल्यान म्हणया. तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. संवसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळो थकलो. हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या माता दोशी जालो. हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातान दोशी. हात वयर घाल, व्हडा ताळ्यान म्हणया. ये जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. आमची जबाब जावं दी, आमचे संगी राव जेजू. आमचे संगी राव जेजू. व्हडा ताळ्यान म्हणया, आमचे संगी राव जेजू. आमचे संगी राव जेजू. हांव काळोखांत आसतना, आमचे संगी राव जेजू. हांव एकसूरपणान आसतना, आमचे संगी राव जेजू. हांव म्हजी पिडा येत आसतना, आमचे संगी राव जेजू. मरण आमच्या घरांत येवन दोसतना, आमचे संगी राव जेजू. दुबळीकायेंत हांव कश्टात आसतना, आमचे संगी राव जेजू. सोलवणी म्हज्या जिणयेंत येता आसतना, आमचे संगी राव जेजू. दुबाव आनी भिरांतीन हांव आसतना, आमचे संगी राव जेजू. आमच्या जिणयेंत सोलवणी आयिल्ल्या वेळार, आमचे संगी राव जेजू. रागाचो आनी मोसराचो काळोख म्हाका दांबुल्ल्या वेळार, आमचे संगी राव जेजू. वय भावा भयणीनो, आमचे संगी राव. हें जावं दी आमचें मागणें, हें जावं दी आमचें मागणें. आज आमी फाटीं घरा गेल्ल्या वेळार जेजू म्हजे सांगाता राव, जेजू म्हज्या कुटुंबांत राव, जेजू म्हाका सोण घाली नाका, जेजू तूं म्हाका राव, म्हाका राख आनी सांबाळ. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. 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 म्हज्या सांगाता रावल्ल्या पासत, अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. कश्टाच्या आनी अनवरांच्या वेळार म्हज्या सांगाता रावल्ल्या पासत, अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया म्हज्या जेजू. कश्टा वेळार आदार दिल्ल्या पासत, अर्गा आनी होगळाप तुका म्हाका सोमया भलायकी जेजू. दिल्ल्या पासत, अर्गा आनी होगळाप तुका म्हज्या सोमया सांगाता जेजू. आज रावल्ल्या पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. भावा भयणीनो, जर तर म्हज्या जिणेंत पिडा आसा, गूण जावचो वेळ आयला, हो जावन आसा सोमयान म्हाका गूण करचो वेळ. जर तर म्हज्या जिणयेंत म्हाका पिडा आसा, सक्कड आमी आमचे हात आमच्या तकलेचेर दवरया. भावा भयणीनो, सोमया जेजू म्हज्या सांगाता राव, सोमया जेजू म्हाका गूण करे, सोमया जेजू म्हज्या कुडींत आशिल्ली दूख पयस करे, सोमया म्हाका भलायकेचें देणें दी, सोमया म्हाका तूं राख आनी सांबाळ, सोमया म्हज्या सांगाता राव, सोमया म्हज्या जिणयेचो काळोख पयस कर, सोमया म्हाका भलायकी दी, सोमया म्हाका बळ दी, सोमया म्हाका उजवाड दी, सोमया म्हजी भिरांत पयस कर, सोमया म्हज्या सांगाता राव. म्हज्या सायडीक कोण आसा तसो हात धरया आमी, तसो हात धरया. जावं पुरो म्हजो भाव, म्हजी भयण, तांच्या पासत मागया. भावा भयणीनो, म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा, सोमया जेजू, सोमया जेजू, हांव तुका अर्गां दितां. हांव तुका अर्गां सोमया दितां. जेजू, सोमया जेजू, म्हाका बळ दी. म्हाका बळ दी. सोमया जेजू, सोमया जेजू, म्हज्या भावा गूण करे. म्हज्या भावाक गुण सोमया कर. जेजू, सोमया जेजू, म्हज्या भयणी गूण करे. म्हज्या भयणीक गुण सोमया कर. जेजू, सोमया जेजू, आमकां राख आनी सांबाळे. आमकां राख आनी सोमया सांबाळ. जेजू, सोमया जेजू, म्हजी कश्ट हळू करे. म्हजी कश्ट हळू सोमया कर. जेजू, सोमया जेजू, म्हजी दूख उणी करे. म्हजी दूख उणी कर. सोमया जेजू, सोमया जेजू, म्हाका राख आनी सांबाळे. म्हाका राख आनी सोमया सांबाळ. जेजू, सोमया म्हजे जेजू, सांगाता राव. म्हजे सांगाता सोमया राव. जेजू, सोमया जेजू, म्हाका राख आनी म्हाका सांबाळे. राख आनी सांबाळ. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು, म्हज्या संगाता राव जेजू, म्हज्या संगाता राव जेजू. आज आमी वेतना एक एकले वेचे नाका, आमच्या कुटुंबाक या आनी ह्या वेळार पवित्र उदकांत आमचेर, पवित्र उदका मुखांत पवित्र आत्म्याची कृपा येतली. हर एक तेंबो म्हज्या कुडीन पडटना म्हज्या कुडीन सवकासाय मेळटली. भावा भयणीनो, म्हजी दूख वेताली. ती गुण करची सकत सोमयात हांव येवची. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕತ್ತಲೆದ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. म्हज्या कश्टा वेळार, कश्टा वेळार, काळोखा वेळार म्हाका जीव दी म्हणून एका ताळ्याने काळजाच्या गुंडयेत हांव सोमयाक म्हज्या सांगाता राव म्हणून, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು म्हणून मागया. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 hallelujah. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯ ಜೀವವಾಗಿರು. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, आमच्या संगाता राव जेजू, ನಿನ್ನ म्हज्या ಬಿಟ್ಟು कुटुंबा संगाता राव जेजू. ಬಾಳಲಾರೆನು. आदोयर घालया आनी मागया. Hallelujah, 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 आमच्या संगाता म्हाका गुण करे, म्हाका बचाव कर. Hallelujah, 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 ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू, म्हजे सांगाता राव. जेजू, म्हाका तुजें बेसांव दी. जेजू, म्हज्या कुडींत आनी आंगांत आसची दूख पयस कर. जेजू, म्हज्या कुटुंबांत समाधान दी. जेजू आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या युवा जाणाक बरो फुडार दी, बरें काम दी. ह्या दिसांनी लग्न जाल्ल्या आमच्या तरणाट्यांक लग्नाचो सक्रामान जिवन कृपा दी. जेजू, आमच्या घरांत पिडा आसा, गूण करे. जेजू, मरणाची सावळी आमच्या घरांत दसता. जेजू, आमकां उजवाड दी. जेजू, आज आमी घरा वेताना शांती आवरून वेता, समाधान आवरून येता. म्हज्या कुटुंबाक शांती आनी समाधान हांव दिवंक वेता. म्हज्या घरांत समाधान दी जेजू. कशें जाकेवाच्या घरांत तुवें समाधान दिलें, आमच्या घरांत दी. कशें मोरी आनी मार्ताक तुवें सांगलें, हांव आसा, आमकांय तूं सांगे. जेजू, आमच्या सांगाता राव. जेजू, म्हाका बरो कर, शांती दी, समाधान दी, कृपा दी, संतोश दी, भलायकी दी. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया. होगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया. जय जय तुका सोमया जेजू. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. सोमयाचे आशिर्वाद काणग्या भावा भयणीनो. आसलो जेजू साक्रामेंतात म्हज्या काळजांत, म्हज्या घरा, म्हज्या शेजारा, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या फिरगजेंत, म्हज्या गांवांत आनी आमच्या मुखांत रे सगळ्यांक कोणाक आमी मेळटा तो जावं ती एक बेसांव. येद्या व्हडा सक्रामेंता मेळ्ळें गीत गावन सोमयाचें बेसांव आमी काणगेया. हे द्यावोना साक्रामेंता सास्ता नामान करुया, पुर्विल्या त्या रुपाबंगला नव्यो रीती आदार्या. सलवोन वेच्या अस्कत विश्व भावार्थाचे बळ दिव्या, जसे बाबा तशेच पुता उल्हासानी स्तुतीचा, पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका साळ्या हसीता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. देवा, विजी साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय सासणाच्या ससना. आमेन.